In the context of 58th anniversary of Goa's opinion poll, we asked public-spirited citizens what should be done to save land, language, identity and culture of Goa. माझे नदरेन गोंयच्या मुक्तीचे दिसाची जितले म्हत्वपण आसा ताचे फाटोफाट म्हत्व ओपिनियन पोल ह्या दिसाक आसा. सरकारान तें वळखूंक जाय अजून तांकां तें कळूंक ना आनी ताका लागून सरकार हो दीस मनयना. आतां गोंयचे सुटके वेळार जे झुजले तांच्यो कांय अपेक्षा आशिल्ल्यो गोंयचे विशीं, कांय सपनां आशिल्लीं. मागीर ओपिनियन पोलांत जे वावुरले गोंय सांबाळून दवरपाक तांच्योय कांय अपेक्षा आशिल्ल्यो, तांचेंय विजन आशिल्लें गोंयचे विशीं. मागीर घटक राज्य जाणीं मागून घेतलें तांचे कांय अपेक्षा आशिल्ल्यो. आयची स्थिती पळयत जाल्यार ह्या संबंदान खूब मोठी निरशेणी आसा. अपेक्षा आशिल्ल्यो त्यो ल्हानचें आमचें गोंय राजकारभार चलोवपाक सोंपो, ह्या नदरांनी बी भारताचे कांय वाट्या परस खूब फुडें आसा अशी परिस्थितींत गोंय राज्य हें एक नमुनेदार एक मॉडेल राज्य करूं येता हें विजन आशिल्लें. आनी हें विजन आयच्या सरकाराचें आसूंक जाय आशिल्लें, पूण तशें दिसना आनी ताका लागून जें कितें गोंयच्या संबंदान घडूंक जाय आशिल्लें तें घडना आनी जें घडटा तें गोंयांत वायटाक पडटा सारकें घडटा हाजी भिरांत दिसता. आतां वायटाक पडटा तें कितें तर सरकाराची धोरणां हें सगळें चडशें अवलंबून उरता सरकारी धोरणाचेर. एक सरकार आसा न्ही आमचें, तें सरकारी धोरणच अशें आसूंक जाय की ताणें गोंयची मालकी गोंयकारां कडेन उरची हें पयलीं आपल्या दोळ्या मुखार दवरूंक जाय. गोंयची अस्मिताय जी आमी सांबाळून दवरल्या आनी राजभास कायद्यान आमी जी दाखोवन दिला, ज्या आदाराचेर आमकां घटक राज्य मेळ्ळा, ती अस्मिताय सांबाळून दवरपा खातीर जें कितें करूंक जाय तें सगळें करूंक जाय. तेंय घडिल्लें दिश्टी पडटा. एक वटेन जमनी दुसऱ्याच्या मालकीच्यो जायत वतात, बऱ्या मार्गान वो वायट मार्गान, कायद्याच्या मार्गान वो कायदो मोडून. अस्मितायेच्या नदरेनय सरकाराची धोरण स्पश्ट ना, कशा घडटा, कित्याक घडटा. राजभास कायदो अजून चालीक लागना, प्रशासनात खंयच राजभास वापरना. ही दुसरी निरशेणेची गजाल. आनी तिसरी निरशेणेची गजाल म्हणजे जी अशी धोरणां आसूंक जाय आशिल्ली की गोंयकार जो तरणाटो वा तरणाटी शिक्षण घेता आनी आपलो करियर घडोवंक सोदता तिका गोंयांतूच त्यो संदी मेळूंक जाय आशिल्ल्यो. पूण आज IT क्षेत्र पळयलां, IT क्षेत्रांत कितें परिस्थिती आसा, अशी नॉन पॉल्युटिंग क्षेत्र तें गोंयाक फावता गोंयचें मोठें केंद्र जावंक शकतालें. आनी तशें जाल्लें जाल्यार आमचो जो तरणाटो आज गोंय सोडून बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नय, पुणे, मुंबय हांगा वता तो गोंयांत उरतलो आशिल्लो, ताजो लाभ गोंयांक मेळटलो आशिल्लो. हें घडना. कित्याक घडना? धोरण चुकलो आनी अजून सरकाराक जाग येना ते धोरणां जाग्यार हाडपाचें. हें सगळें म्हजे नदरेन धोरणाचेर अवलंबून उरता. देखीक एकूच एक दिता. फाटल्या एका सरकारान हांगा स्पॉन्ज आयर्न फॅक्टरी घाली कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. आतां स्पॉन्ज आयर्न फॅक्टरी म्हणटा ती पोल्युशन करता, पर्यावरणाची वाट लायता. त्या भायर त्या फॅक्टरीनी काम करपी कामगार गोंयांत मेळना म्हणून बिहारच्यान हाडची पडटा. म्हणजे एक तूं मायग्रेशन वाडयता गोंयांत, गोंयकारांक संदी मेळना आनी पोल्युशन करपी कारखानो थंय सुरू करता. ती ती मोठी चूक. आनी हें पळय घडटा ताचे मुळांत म्हजे दृश्टीन एक कारण आसा. मुळांत सामकें जें मुळावें आसा की राजकारण हें लोकसेवेचें क्षेत्र जावंक जाय आशिल्लें, जंय लोक समाज हो मुखार आसूंक जाय आशिल्लो. कसलेंय धोरण ठरयतना, कसलोय निर्णय घेतना तें जायना. राजकारण हो धंदो जालो. म्हजो लाभ खंय जातलो
हो विचार पळयलो येता लोकांचो लाभ फाटीं उरता आनी ताका लागून हे तरेक तरांचे प्रश्न आज गोंया मुखार उबे जाले